posso controllare, no chiederanzo usuarto scemo già जीवितानु बागेतल्या फुलांचो पोरमोळ वाऱ्यार मोजाय काळजाचो पोरमोळ मोगा तुजो सांगात जाय कोर तूं म्हाका तुज्या काळजाचो राय काळजा काळीज मेळयले आमी एकवट आमचो बांदलो दोगांयनी तुज्याच कोपान रावतलो मोगा मरोसोर आमी वेंगेन तुका सांबाळटलो मोगा मरोसोर आमी काळजा काळीज मेळयले आमी एकवट आमचो बांदलो दोगांयनी तुज्याच कोपान रावतलो मोगा मरोसोर आमी सांबाळटलो मोगा मरोसोर आमी वेंगेत म्हज्या सांबाळटलो मोगा मरोसोर आमी दर्याच्या तळी ल्हार मारताना काळीज हे फुलता मनूचे उठता जिवा शेता मोगाक तुज्या la
तुझे जाळे उदकान पडले दिसता इतले बरे शेवटे शेवटून शेवटून मेले तुझे कोणे उलोवंक सोदता पूण शेळो कापाक सुट्टा तूं दाखयता नोकरे सगले तुजेर पेटले तुझ्या गोऱ्याक फारोन म्हज्या काळजाक केले गावे निळो विस्तीत जेन्ना नेसता म्हज्या दोळ्याक बरें दिसता दाखयता नोकरे सगले तुजेर पेटले Mogocano Gerso Esmani Manest Ronald Suarez आणि घरची यजमान मानेस्तीन लुइजा सुवारिस आतांगसर नवा सेरियांक पान प्रभुदाक देऊन या स्थळाक स्वागत करते आसात तर विनंती करता नवऱ्याच्या आवय बापाय लागीं त्याग करून व मान तुम्ही नव्या सेऱ्यांतर्फेन घेवच्या आणि मग नव्या सेऱ्यांचे येणे या स्थळांत जाते आसा तर घट्ट ताल्यांच्या आवाजान तांकां आमी स्वागत करया मगचनो मोगचनो वडोल थावन आमी हांगासर बसोवन एकामेका उलोवन आसाव आतां इल्लो वेळ हांव तुमचे लागीं उलयतां तुमी सगळां कशीं आसात तुमी सगळां कशीं आसात बरी आसाव न्ही तुमी सगळ्यांनी आमी बरी आसाव म्हळें एकल्यांनी तूं कसो आसा म्हाका विचारूंक ना वय मोगचनो आज संभ्रमाचे कार्य तुमचे वजीर सादर करूंक हांव व्हरतो संतोष पावता कुटुंबाचे म्हजे लागीं सांगलें आसा 12:15 वरार आयचें कार्य हांगासर आरंभ करी जाय म्हणून तुमचे वचा पळयल्यार 1 मिनिट उरिल्लें आसा जुस्त 12:15 हांगासर आतां जाल्लीं आसात आनी तुमचे वजीर आयचें कार्य सादर करूंक हांव संतोष पावता A very good afternoon, ladies and gentlemen gathered over here to wish and witness a lovely engagement ceremony of Rachel and Daniel. सुबीत जोड्याच्या अपूर्वच्या कार्याक हांगासर जमलेल्या तुमकां समेस्तांक बऱ्यांतलो बरो दनपार हांव मागतां मोगचनो अर्येका जिवीक जाय एक सांगाती सांगात सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत एक चलो वा चली प्रायेक पावता आसतना जायतीं स्वप्नां देखून लागतात जगत्या सांगात्याक सोदूंक लागतात अशेंच घडलें म्हज्या आनी तुमच्या मोगाच्या डॅनियल आनी रिशेल हांचे मदें प्रायेक तीं पावता आसतना एकामेका वळख करूंक लागलीं आनी हें सर्व
मालगडांच्या कबलातीन घडता आसतना ह्या सोबीत सालांत संभ्रमाचें लग्न करार म्हणलें कार्य उबारलें आनी ह्या कार्याक साक्ष जावच्याक आमा समेस्तांचें येणें हांगासर जालें. तर मगाचे न्हू आयला वेळ ह्या अपूर्वाच्या वेदीर सोबीत न्हवऱ्याक पळोवचो. तर लग्न कराराक आयतो जाल्लो गोंजाल्विसाकल्या कुटुंबांतलो चलो आसा डॅनियल. कितें तुवें मोगान बुक्को हाडुल्लो आसा तो बुक्को काडून घेवचो आनी हांगासर वेदीक तुवें येवचें. तर मोगाचे न्हू ताळ्यांच्या आवाजान वरेद बाब डॅनियल हाका आमी ह्या वेदीक स्वागत करया. घट्ट ताळयो दिया. बरें. लग्न करार म्हणटा आसतना एका तराची आतुराय. व्हंकलबायच्या कुटुंबाच्यांक न्हवऱ्या पळोवची आतुराय तर न्हवऱ्या केल्या कुटुंबाच्यांक व्हंकलबायेक पळोवची आतुराय. आनी आतुराया मध्ये ह्या वेळार चड आतुराय आसा. डॅनियल हाका आयच्या दिसा व्हंकलबाय रेशल कशें दिसता गाय म्हणून. तर मगाचे न्हू व्हंकलबाय रेशल हांगासर येतलें. कशें येतलें नासा मरिफात हांगासर ते प्रवेश काडून घेतलें. व्हंकलबाय रेशल हाचे मोगाचीं फ्रेंड्सां आसात. फाटल्या 15 दिसां तावन ताणें डान्स प्रॅक्टीस केल्लें आसा खंय आनी आज आपल्या मोगाच्या व्हंकलबायेक तिच्या मोगाच्यो इश्टिण्यो हांगासर ह्या सालाक प्रवेश काडून घेता आसतना आमी कितें करया बसले कडेच बसया तोंडार इल्ल्यो हांसो हाडया. दोनी हात सांगाता हाडून DJ विन्स्टन संगीताच्या नादार सवे व्हंकलबायेक आमी आमचे मदें स्वागत करया. ताळ्यांच्या आवाजान व्हंकलबायेक आमी आमचे मदें स्वागत करचें मोगाचें न्हू. तेरी आदत है तू दिखे ना तो इन्हें शिकायत है. आँखों को तेरी आदत है तू दिखे ना तो इन्हें शिकायत है. बिन छुए छू लिए है तूने मुझको दिए प्यार के ये तराने जाने ये जो हो रहा है कुछ अजब हो रहा है. क्या यही प्यार का है एहसास. सौ आसमानों को और 2 जहानों को छोड़ के आई तेरे पास. सौ आसमानों को और 2 जहानों को छोड़ के आई तेरे पास. सौ आसमानों को और 2 जहानों को छोड़ के आई तेरे पास. अच्छी लगती है मैं तो मिस इंडिया कर टिम टिम तारों वाली बिंदिया मैंने नॉन स्टॉप तक दिन सारे ओवे माहिया. तेरे हाथ में है जो मेहंदी बस नाम उसी का लेंदी. वो खोया कहाँ पे है ढूंढो जरा. रिंग सेरेमनी अजरवा के बैंड बजा जट चुला के माही मेरा कितने रह गया. गाने शब्द नदी अज छुपवा के बैंड बजा जट चुला के माही मेरा कितने रह गया. रिंग सेरेमनी अजरवा के ये भी न जाने वो भी न जाने नैनों के रंग नैना जाने. मिला जो संग तेरा उड़ा पतंग मेरा हवा में होके मलंग. जग की कोई रीत न जाने मैं तो बस तेरी हुई दीवानी. मिला जो संग तेरा उड़ा पतंग मेरा हवा में होके मलंग. छोड़ा ही घर बार मेरा ओ मखना वे मखना तू ही है संसार मेरा ओ
मखना वे मखना, ये पागल सा है प्यार मेरा, मखना वे मखना, मैं छुड़ाई घर बार मेरा, ओ मखना छुड़ाई घर बार मेरा, मखना वे मखना, तू ही है संसार मेरा, मखना वे मखना, ये पागल सा है प्यार मेरा, मखना वे मखना, मैं छुड़ाई घर बार मेरा, ओ मखना। मुझको क्या हुआ है, क्यों मैं खो गया हूँ, पागल था मैं पहले या अब हो गया हूँ। ऐसी है निगाहें और बिखरी है बात, तुमने बनाया है क्या अपना ये हाल। कोई मिल गया, कोई मिल गया, मेरा दिल गया, मेरा दिल गया, क्या बताऊँ यारो, क्या बताऊँ यारो, मैं तो हिल गया, मैं तो हिल गया, कोई मिल गया, मिल ही गया, मिल ही गया। तेरे वर्गा था मैनू कोई दिसदा नहीं, मैं तां लाया बड़ा दिल किते लगदा नहीं, तेरे रंग दा ना मिले सितारा वे यारा, तेरे बिन मैं तां सारा वे रंग सजना, मानदा नहीं ये दिल तेरे लिए हर पल तेरी खैर मांगदा रहे, तू जो नैना चुप लाया शराबी रंग लाया, तेरे इश्क कुछ होया रंग सजना, तेरी डोरियां नू लेके दिल आगे ते बहके आज उड़दा है जैसे कि पतंग सजना, तू जो नैना चुप लाया शराबी रंग लाया, तेरे इश्क कुछ होया रंग सजना। बरें येगडी बरंगास रावा डेनियल आणि रेशल येगडी बरंगास रावा अपूर्बायन तुम्ही दोगांनी नाच केला नेंगे आता सत्य सांगूंक आसा डेनियल मोगर नाडा इल्लो गे वा रेशल बण्णूर गेल्लेंगे प्रॅक्टीस करूंक म्हणून खंयसर तुम्ही प्रॅक्टीस केल्लें हा ಮೊಗರ್ನಾಡ ಡೇನಿಯಲ್ ಮೊಗರ್ನಾಡ ಇಲ್ಲೋ ನಂಗೆ ಅವೈ ಗೊತ್ತಲ್ಲೆಂಗಿ ಪೂತ ಇಲ್ಲೋ ಗೊತ್ತಾಸಲ್ಲೆ ಬರೆ ಮಗಚನು ಅಂಗಸ ಅಪೂರ್ವ ನಾಸ್ ಯಾ ಸುಬೀಸ್ ಒಡಿಯಾನ್ ತಂಚ ಇಷ್ಟಿನ ಸಂಗತ ನಾಸ್ ಕೆಲ್ಲೋ ಅಸ ಸಕ್ಕड ಫ್ರೆಂಡ್ ಸಾಂಗ್ आणि सुबीज ಒಡಿಯಾಗ್ पर दोन थाळियो आम्ही दिव्या त्या करून तुम्ही दोघांनी जणांनी वेदिक वेचे Daniel and Rachel, the greatest happiness in life is to love and be loved together. Today you have come together to love and be loved the rest of your lives. With this, Daniel, go ahead, give a beautiful bouquet to your darling. तर मग अचनो Daniel मोगान अडलो तुरो फुलांसो वकाल बाय रेशल देत असताना परत दोन टाळयो तांकां आमी दिव्या बरें थँक्यू मग अचनो ह्या जोड्याक पळयता आसतना म्हाका खुशी जाता कित्याक म्हळ्यार दोगांय जाणां इंजिनियर शिकल्यांत दोगांय जाणां टॅलेंटवंत आनी खंडीत जावन एक विशय उल्लेख करूंक जाय म्हाका रेशल तें लायक जाल्लो गूण म्हळ्यार बऱ्या कामार तें आसल्यार एक फोन करतना वा मेसेज करतना एक रेस्पेक्ट दिवन तें उलयता ताचे लागीं तुमी उलयल्यार तुमकां कळटा कितले रेस्पेक्ट दिवन तें उलयता म्हणून खंडीत जावन गोंजाल्वीस कुटुंबाची तुमी बागी कित्याक असली एक सूण आनी थोड्याच दिसांनी तुमच्या घरा येवचार आसा तर डेनियल आनी रेशल तुमच्या मुखल्या लग्न जिविताक सर्व बरें आमी मागता तर मग अचनो ह्या सगळ्या जोड्याच्या लग्ना कराराच्या संभ्रमाक हांगासर आमचे येणे वेळार जाल्लें आसा आमचे मदें हांगासर मोगर्नाड फिरगेचे दियकोन बाप मेल्विन डिसोजा आसात
तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो मानाचो स्वागत येवकार आमी मागता. तशेंच आमचे मदें आनी एक याजाक बाप आसा, मानदेक बाप जेसन मोनीस. तांची वळख थोड्या वेळा उपरांत तुमकां हांव कळून दितलो. याजाक बापानो तुमकांय ह्या कार्याक मोगाचो येवकार हांव मागता. तशेंच वकलबाई रेशल इसो वाडो आसा, मोगरनाड फिरगजेचो जेजुराय वाडो, आनी वाड्याची गुरकार आसा मानेस्तीन वर्जिनिया पिंटो. खंयसर आसा वाड्याची गुरकार मानेस्तीन वर्जिनिया पिंटो, थंयसर आसा. मॅडम तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो येवकार हांव मागता. 2 ताळयो तिका आमी दिवया. ह्या कुटुंबाचेर आनी जोड्याचेर मोग दवन, अभिमान दवन हांगासर आयिल्ल्या कुटुंबाच्यांक, सैऱ्या धैर्यांक, प्रत्येक जावन बंडोरतना आयिल्ल्या नव्या सैऱ्यांक, जमलेल्या तुमकां सोमेस्तांक मानेस्त रोनाल्ड सुवारीस आनी मानेस्तीन लुइजा सुवारीस आनी हांच्या कुटुंबा तर्फेन मोगाचो मानाचो स्वागत येवकार हांव मागता. तर मोगाचो न्हू आनी फकत 7 दिसांनी म्हणजे जानेरच्या 11 तारखेर हें सोबीत जोडें लग्न बंदान एक जाता. हांचें मुखलें लग्न जिवीत नंदन जावच्याक ह्या जोड्यांनी कितें ती स्वप्नयल्यान सक्कड देवान तांकां फावो करच्याक आनी आयचो हो दीस सोबीत आनी संभ्रमभरीत जावच्याक देवाचे आशिर्वाद आमी मागोवंक आसा. सांगातच लग्न करसो बायलो संकेत आसा भांगाराच्यो मुदयो, ह्या मुदयांचेरय आमी आशिर्वाद मागतले. तर विनंती करता वाड्याचे गुरकार मानेस्तीन वर्जिनिया पिंटो दया करून तुम्ही मुखार येवचें आनी कोणा मागण्या विधीक नेमी आरला तांणी हांगासर फुडें येवन मुखली मागण्या विधी चलोवन व्हरची. आमा समेस्तांनी मागण्या विधी खातीर एक घडी बोर उबे रावचे. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता, भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. हर एक म्हज्या सुख संतोषान सोम्या तुजो सांगात सोदता. हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखान सोम्या तुजो आधार मागता. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता, भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आनी पळयता गरबे संभावली. नमान मरिये कृपेन भरुले सोमे तुजे सांगाता आश्रया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आपले सोम्याची साकन तुज्या चलमणे म्हजे तें जावं. नमान मरिये कृपेन भरुले सोमे तुजे सांगाता आश्रया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आमचे मदें तो जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरुले सोमे तुजे सांगाता आश्रया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भगवंती देवाचे माये आमा पसत विनंती कर. क्रिस्ताच्या भजनाक आमी पावोवचे खातीर मागया. येसुम्या पडव्यान बरी कोपार दिल्ले वरवीं तुज्या पुता क्रिस्तान मनशेपण घेतले आमी जाणा जाल्या ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणी वत म्हणून मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता आमेन. दवा केल्या बडव्या म्हज्या रखण्या सर्गीचे दयान म्हाका दिलाय, तुजे म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राग सांबाळ सलय आमेन. एक आमच्या बापा एक नमान मरे ह्या कुटुंबात अंतरलेल्या
आत्म्या बसून मागया आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सांगाता आश्रया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुझ्या खुशीचे जिजू. भगिवंती मरिये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापा आनी पुतान पवित्र जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वथा आमेन. आतां आमी देवाचें उतर आयकून सांजू हांव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जसो बापान म्हजो मोग केला तशें हांवेंय तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय. म्हज्या बापाचे उपदेश पाळण ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपदेश पाळच्यात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपदेश. हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. मोगाच्यानो आज ही तरणाटी जोडी हांगासर लग्नाचो करार संभ्रमतना देवाचे उतर आज आमकां कितें सांगता म्हणलें आमी एक घडी भर नियाळ करया. आमी खंयच्याय एक क्षेत्रांत उत्तम स्थानाक वसाचे तर आमकां थंयसर एक आदर्श व्यक्ती आसता. जावं पुरो खेळाच्या क्षेत्रांत जावं पुरो सांस्कृतीक क्षेत्रांत आमकां पळोवंक ताका पळोवन शिकोवंक एक व्यक्ती आसाचे. तशेंच लग्न जिवितांत मोग भोव गरजेचो आनी लग्न जिविताचे मोग बुन्याद अशें म्हणटा आसतना आमकां देख कोण आमी कोणाक पळोवन तो मोग करूंक शिकयत. आतां आमी आयकले देवाचे उतार जेजू म्हणटा कशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करूंक आसा. जेजूच्या मोगाचे 3 लक्षण तुमच्या जिविताक खंडीत जावन देख आदर्श आनी मार्गदर्शन. पयले जेजूचो मोग अपरिमीत. जेजूचो मोग खंयच्याय शर्ताक लागुल्लो ना. मोग तो अपरिमीत आनी जेजूचो मोग सॅक्रिफिसाचो. जेजून ताणें सांगले परी आपलोसो जीव दिवन तसो मोग ताणें व्यक्त केलो. आनी जेजूचो मोग विश्वासी. ताणें सांगलें ताणें करून दाखयलें. देखून मोग म्हणटा आसतना फकत उतरांनी वा बरोवप्यांनी ना मोग करण्यानी दाखोवंक आसा. कशें आमी एक आवयचो मोग उतरांनी सांगूंक शकना तो अनुभव केल्ल्याक मात्र समजता. तशेंच खरो मोग आमच्या करण्यानी दिसून येवंक आसा. सांत पावल कोलोसेकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 3 वाक्य 20 म्हणटा एकामेका सुदारसून व्हरा. तुमचे ते दुरसोंक 1000 कारणां आसूंक पुरो तरी तुमी एकामेका सुदारसून व्हरा. आज हांगासर हे संभ्रम चलयत आसतना खंडीत जावन तुमचे ते वेगळेपण आसा. तुमचे ते डिफरन्सस आसात. ते डिफरन्सस वेगळेपण तुमी पटलून धरूंक आसा आनी एकामेका थंय तो मोग दाखोवंक आसा. देखून आज हांगासर तुमचे लग्न करार संभ्रमतना तुमकां सर्वचे नावे बरें मागता आनी मागणें बसयता. आमेन. उबी रावया आनी भावार्थाची प्रार्थना. सर्गींच्या बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तुजो मोग गुंडायेन समजून तुजे परजेक त्या दैवीक मोगाचो अनुभव जोडूंक आदर दिशें तुजे लागीं मागता. जवाब बापा आमचें प्रार्थन आयक. बापा आमचें प्रार्थन आयक. सर्गींच्या बापा आज लग्नाचें करार संभ्रमच्या डॅनियल आनी रिशेलाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांचें पवित्र लग्नाचें महत्व समजून तो संस्कार स्वीकार करूंक फावो ती आत्मीक तयारी करूंक कृपा दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. सर्गींच्या बापा लग्नाचो बेस स्वीकार करूंक तयार करच्या तरण्या जोडयांनी तांच्या लग्न जिविताचे आपोवणे समजून ते स्वीकार करूंक तांकां तूं धैर्य दी म्हूण मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. सर्गींच्या बापा लग्नाचे सैरिके वरवीं लागीं आयिल्ली ही कुटुंबां सदां तुज्या मोगांत ती राव म्हूण मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक.
सर्गींच्या बापा हांगासर रिशेल आनी डेनियलाचे लग करार संभ्रमांक आयलेल्या ह्या जोड्यांक सदां उत्तेजन आनी देखीवन जिनी क्रिस्तांव कुटुंब बांदूंक तांकां आदार दिशे म्हूण मागता हांव. बापा आमचे प्रार्थन आयक. सर्गींच्या बापा लग्न कराराच्या सैरीक वरवीं लागीं आयली ही कुटुंबां तुज्या सदांच मोगान ती रावंक म्हूण मागता हांव. बापा आमचे प्रार्थन आयक. आता आमी सोम्यान शिकयले मागणे सांगात म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवन तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. तर विनंती करता देव कोण बापा लागीं दया करून लग्ना करसो पयलो संकेत आसा भांगाराच्यो मुदयो ह्या मुदयांचेर देवाचो आशिर्वाद मागच्या. देवा आमच्या बापा तूं मोगाचो उगम तुजे जन्मायन ह्या जोड्याक तुवें लग्नाचो बेस थारायलाय आनी तांकां लागीं हाडलाय. आज तांच्या मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक तांणी दिवच्या मुदयाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी त्यो पवित्र कर. लग्नाचो बेस जोडूंक तांणी फावो ती तयाराय करूंक आनी एकामेकाच्या मोगान आनी विश्वासपणान वाडोवंक तांकां तुजे कृपेचो आदार दी. हे आमी तुज्या पुता जेजूचे नांवी मागता. आमेन. तर आमी मोगोचे न्हू ही मागण्या विधी आतां मोरयेची ससाय मोगोन आखेर करया. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारताव माये आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सरशी येताव. विघ्ना आनवारान सुखा दुखान मायन तुजो आदार मागताव. विघ्ना आनवारान सुखा दुखान मायन तुजो आदार मागताव. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारताव माये आमी तुजी भुरगीं. मोगाळ पुत्रा सोवे अंकवार मोरी आशिर्वाद देव आमकां. भगवान गुरुचे कुरवेन निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दया करून आमची बसका घेवची. भो अर्थ बरे तरान मागण्या विधीचे मुखेलपण घेतलेली वाड्याची गुरकारन मानेस्तीन वजिनिया पिंटो मागण्या विधी सांगात दिल्ल्या वाड्या घरांक कुटुंबाच्यांक तुमकां सोमेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हाका न्हू आयला वेळ आयच्या कार्याचो प्रमुख वांटो जो वांटो आसा लग्ना कराराची मुदी आतां आदल बदल करची. रिशल अँड डेनियल engagement ring is the main part of a engagement day which connects both of you as a symbol of love. Daniel आणि रेशल कशें तुमी ह्या वेळार मुदी आदल बदल करतात गी ह्या घडयेंत तुमी एकामेका अर्थ करूंक आसा आनी मस्तू मोग करूंक आसा. तर रेशल आनी डेनियल पुरवांच्या दिसा 11 तारखेर तुमच्या काजाराचो संभ्रम न्ही वय. रेस्पेरा दिसा कोणे पयले मुदी घालूंक न्हवऱ्याक गी व्हंकलेक कोणाक आ डेनियल कितें म्हणटाय कोणा पयले मुदी घालूंक पुरवां आज न्हय आ न्हवऱ्याक ताणें बरें युट्यूबार पुरा पळयलां रेस्पेर पुरा न्ही वय. पुरवांच्या दिसा न्हवऱ्याक पयले मुदी घालूंक देखून आज रेशल तुका अवकाश करून दिता तुवें पयलें फुडें सरचें. वरेद बाब डेनियल अच्छा आतांच्या बोटाक तुवें मुदी घालची उपरांत डेनियलान रेशलाक. तर म्हाका न्हू ताळयांचो आवाज. लग्न करा दिसा दस्तावेजां आदल बदल करची एक सोबीत रिवाज आसा. आमी लग्न सक्रामेंताक तयार आसा म्हणून
येदळुसू ह्या जोड्यांनी दस्तावेजां अदल बदल केल्लीं आसात तरी आयच्या दिसा आमा समोर ही दस्तावेजां परत अदल बदल करूंक हें जोडें आशेता तर मगाच्यो न्हू ही दस्तावेजां अदल बदल करच्या पयलें तुमचे मुखार हांव वाचून सांगता Daniel Prashant Gonzalez, son of Mr. Dennis Gonzalez and Mrs. Leticia Gonzalez, residing at Gonzalez compound in the parish of St. Anthony's Church, Bannur. Miss Rishal Suarez, daughter of Mr. Ronald Suarez and Mrs. Louisa Suarez, residing at Velankani Villa in the parish of Mother of God Church, Mogarnad. वयर दिल्या नावाची आणि विळासाची आम्ही एकामेका लागीं लग्नाच्या अभ्यास एकवटतल्या म्हणून ह्या जोड्यान उतरभास दिल्या आणि लग्नाक वायदो 6 म्हयने आणि दस्तावेजां बरयल्ली तारीख आसा 27 ऑक्टोबर 2024 आणि मगाच्यो न्हू दोगां जाणां मनेस्तांनी ह्या दस्तावेजांक साक्षी जावन आपली दस्खत घाल्ली आसा आणि ते आसात मनेस्त प्रकाश नॉर्मन डिसोजा आणि मनेस्त एलियास नोरोन्ना दोगी जण मनेस्त हांगासर ह्या कार्यांत आसात तर हे गडीबोर मुखार येवच्याक विनंती मनेस्त प्रकाश डिसोजा आणि मनेस्त एलियास नोरोन्ना मगचनो तुमचे मुखार दस्तावेजां हांवें वाचून सांगल्यात आतां हे जोडे आमा समोर ही दस्तावेजां अदल बदल करता तर आतां कोण पयलें कोण मागीर म्हणून ना डेनियल आनी रिशल सांगाता फुडें सरचे दस्तावेजां अदल बदल करची ताल्यांचो आवाज संगीताचो ना कॅमेराक दाखया दस्तावेजां कॅमेराक दाखया हांगासर मुखार आयिल्ल्या दोगांय जाणां मानेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू डेनियल आनी रेशल तुमी आज दोगांय जाणां लग्ना करारांत एक जाल्यात तुमकां संतोश जाला खुशी जाल्या वय गे न्हय वय खंडी जावन तुमकां संतोश जाल्लो आसा खुशी जाल्लो आसा खंडी जावन तुमच्या संतोशांत वांटेली जावच्याक आमा सोमेस्तां हांगासर येवन पावल्लीं आसां कशें तुमी आज इतलो व्हडलो संभ्रम हांगासर आचरण करतात गे तुमकां संतोश जाला गे तुमच्या वरें व्हरतो संतोश खंडी जावन तुमच्या डॅडी आनी मम्मीक जाल्लो आसा आनी आज ती ह्या संतोशांत वांटेली जावंक आशेतात तर हांव मुखार आपयतां वरद बाब डेनियल असो मोगाचो डॅडी आसा मानेस्त डेनिस गोंजाल्वीस आनी मोगाची मम्मी आसा मानेस्तीन लेतिशिया गोंजाल्वीस दया करून तुमी फुडें येवचें सांगात मानेस्त रोनाल्ड सुवारीस आनी मानेस्तीन लुइजा सुवारीस तुमी फुडें येवचें तुमच्या भुरग्याच्या संतोशांत तुमी वांटेली जावचें तर डेनियल आनी रेशल तुमचे मुखार केक दवरल्या कशी केक गोडशी गी तुमचें मुखलें लग्न जिवीत गोडशी जावन दे म्हणून आमची आशा देखून डेनियल आनी रेशल एक मिनट मुखार येया डेनियलचो दावो हात कितें आसा दावो हात व्हंकलबायच्या पेंकडाक तुवें धरचो दोगांय जाणांनी फुडें सरचें सुरयेक हात दिवचो आनी तुमच्या मुखार आसची केक आम समोर तुमी कातरची तर मग न्हू ताल्यांचो आवाज संगीताचो ना Come on everyone बरें डेनियल आनी रेशल तुमी तुमच्या लग्ना कराराची केक आमा समोर कातरल्या हांवें सांगलें डेनियल पेंकडाक हात धर आनी दोगांय जाणां मुखार येवन सुरयेक हात दिया म्हणून कोणें पयलें सुरयेक हात दिल्लो
हा रिशेलान गे वय एक सांगणी अशी आसा करारा दिसा केक कातरता आसतना कोण सुरयेक पयले आत दिता पळय म्हळ्यार केक कातरतना ताका कुजनांत चड काम खंय वय रिशेलान सुरी हातान धरल्या खंय तर लेती बाय कांय टेन्शन करची गरज ना आनी वय बरें तर म्हाका दोन तळयो ह्या सोबीत कुटुंबाक आमी दिव्या थँक्यू हांगासर मुखार आयिल्ल्या जोड्याच्या वडिलांक देव बरें करूं तुमी तुमच्या जाग्यार पाठीवेचे न्हवरो आनी व्हंकलबाई दया करून वेदीक वेचाक विनंती तर म्हाका ह्या केकेची गोडसाण आमा समेस्तांक सागच्या खातीर आयच्या कार्याचे कारभारी ते आसात सुवारीस केटरर्स मोगरनाड घेवन येतात केक आनी भलायकी बरें वायन तो आमी स्विकार करचो. Introducing the caterers of today's celebration, it's Suarez Catering. सदांच आशेन आमी रावताली देसपो येवूंक आयचो तशीच देवा लागीं मागताली एकवट जावंक आमचो सोनाच मोनान आमच्या उत्तलो मोगाचो संभ्रमाची केक आनी वायन आमच्या हाती येवनूच आसा कार्य मुंदरसून व्हरता आनी मोगाचो आयच्या दिसा रिशेल आनी डॅनियल हे जोडे लग्ना करारांत एक जालां हांगासर आमा समेस्तां ह्या जोड्याक बरें मागोवंक आनी उल्हास पटोवंक आयिल्लीं आसा बरेंपण आपणायल्ल्या बऱ्या मनशाक बरी मागची एक सोबीत रिवाज आमच्या मालगडांत देवून आयल्या आनी आयच्या दिसा ह्या सोबीत जोड्याक बरें मागच्याक आमचे मदें एक येजाक बाप आसा हो येजाक बाप व्हंकलबायच्या कुटुंबाक मोगा आसो सांगचें तर आमच्या लोरेटो इंग्लीश मिडियम इस्कॉलाचो प्रिंसिपल जावन आपली सेवा तो दिवन आसा आमी जाणां आयच्या दिसा इस्कॉल आसा तरी ह्या कुटुंबाचेर मोग दवरून हांगासर ते येवन पावुल्ले आसात आनी ते आसात म्हज्याय मोगाचे माणदेक बाप जेसन मोनीस विनंती करता ह्या जाग बापा लागीं दया करून मुखार येवच्याक आनी जमलेल्या सक्कड सैऱ्यां तर्फेन ह्या सोबीत जोड्याक तुमी बरें मागच्याक रिशेल आनी डॅनियल पुरासान बगना तर वय उबे रावचे. तुमकां समेस्तांक आयच्या दिसाचे उल्हास पटयता विशेष करून डॅनियल आनी रिशू कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां. मोगचनो बरें मागचें वा उल्हास पटोवचें आनी अशें करच्याक रिशून म्हाका सुमार तेंपा पयल्याच विनंती केल्ली आसता तुमच्या सर्वांच्या नांवान ह्या जोड्याक आनी ह्या कुटुंबाक बरें मागोवंक आशेता. पयल्यान पयलें येदोळूच कुटुंबाची वळख आमच्या कार्यनिर्वाहकान केल्ली आसा मोटव्यान गोसाला केल्या कुटुंबाक आनी सांगातास सुवारीस केल्या कुटुंबाची वळख कर दिल्या आसता पयल्यान हांव परत उबे रावंक आपोवणें दिता आमचो रोनाल्ड आनी लुइजा बाय. मोगरनाडच्या फिरगजेंतलें हें सुवारीस केल्या कुटुंबांत दोगां भुरगीं आनी पयलें जावन आसा आयचे व्हंकलबाय रिशेल आपलें BE शिकप कंप्युटर सायन्स हातूंत शिकून ते प्रस्तुत एक्सेंचर कंपनीत आपलो वावर करन आसा. हांव चिंता येदोळसताना वावराक ताणें आपली रिजायन ताणें दिल्या आनी म्हाका दिसता कालच्या दिसा ताचें काम ताचें संपलां आसता त्या कंपनीन तें वावर करन आसलें. आनी दुसरें आसा मिशेल थंयसर आपणाचें शिकप शिकोवन मेडिकल लॅबोरेटरी शिकप शिकोवन प्रस्तुत तें मुल्लर्स हॉस्पिटलांत लॅबोरेटरी टेक्निशियन जावन वावून आसा. जोरान ताळयो ह्या ल्हानशा कुटुंबाक. आनी म्हज्या दाव्या हांगासर उजव्याक आसा गोसाला केले कुटुंब बन्नूरचें कुटुंब डेनिस मामनी लेतिशा बाय हांगासर आसात. ह्या कुटुंबांत तेगां जाणां भुरगीं आनी पयलें जावन आसा लेन्नी लाविटा गोन्साल्वीस राकेश नॉर्मना लागीं लग्न जावन तें प्रस्तुत ओमन हांगासर वस्ती करना आसा. पावो ना ते वाटेरच आसा परवांच्या काजारा दीस म्हाका दिसता 8 तारखेक तें गांवाक पावते आसा आनी तांकां आसा ल्हानसो दोगां जाणां भुरगीं राकेश
आंड्रिया आनी रेलन आर्मीन ही दोगां जाणां भुरगीं आसात. त्या कुटुंबाक हांव बरें मागता आसतना तुमी बसचें. आनी दुसरें भुरगें आसा लाविना प्रिया गोन्जाल्वीस. हांगात सर आत्तां आसलें खंय आसा खंय आसा उबें रावचें. तें मेलरॉय डेन्झिल क्रास्ता लागीं लग्न जालां. तांकां आसा ल्हानशें बाळ ओवन लिमा क्रास्ता. प्रस्तुत ती कॅनडांत आपलो वावर करना आसता. आयचो होरेत बाब आसा डॅनियल प्रशांत गोन्जाल्वीस. आपलें BE शिकप इलेक्ट्रॉनिक्स आनी कम्युनिकेशनांत हातूंत शिकोवन ताचें मुखलें शिकप वायरलेस आनी कम्युनिकेशन हें शिकप तो आनी नेटवर्कींग हातूंत जोडून आपलो IT सर्वीस बर्मन अँड फेलोस ग्रुप कॅनडा हांगासर तो वावर करना आसा. आनी भयणी सांगाता तो आसता. जोरान ह्या कुटुंबाक एक ताळयो आमी दिवया. ही जावन आसा ह्या ल्हानशा कुटुंबाची वळख. आनी गोसाला केलें कुटुंब आनी सुवारीस केलें कुटुंब हें सांगता येता आसतना हें जोडें आज लग्ना सक्रामेंत आमी स्विकार करच्याक तयार आसा म्हूण सांगून आमचे मुखार ती उक्त्यान आज हो संभ्रम चलोवन आसता. देवाच्या काकुळटीन आनी मोगान तुमकां त्या देवान सांगता हाडलां आसा. तोच देव तुमकां आपल्या जिवितांत सांबाळो म्हणून हांव तुमचे पासत मागतां. डॅनियल आनी रिशो कितें बरें तुमकां मागचें, कितें उल्हास पाठोवचें. लग्ना करार केवल एक निशानी वा गुर्त न्हय, बदलाक तो एक कमिटमेंट जावन आसा, म्हणजे एक बद्धता जावन आसा. आज तुमी आमी आमच्या ह्या संबंधांत आमी मुखार सरतल्या म्हूण सांगून तुमी जायत्या तेंपा आदीं वर्सां आदीं 2 वर्सां आदीं हो तुमी निर्धार तुमी घेतिल्लो आसा. तुमची वळख जाल्ली आसा आनी तुमी सांगता आयल्यात आसता. आज तुमी आमचे मुखार ह्या लग्ना कराराचो संभ्रमत आसतना आमी सर्व हांगासर जमलेली तुमच्या कुटुंबाची मोगाची वाड्या घरां फिरगजारां तोच देव तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरून दी म्हणून हांव तुमच्या पासत मागतां. तुमी एकामेकां समजून देवाच्या येवजना प्रमाणे तुमी आज हांगासर आसात. आनी तुमी लग्ना करारांत एकामेकाक तुमी भास दितात न्हय, बदलाक निर्धार तुमी आज घेतात. आमी सांगता आमची मेटां आमी चमकता. लग्न संस्कार आमी स्विकार करता. पती पतीन जावन आमी जियोंक वेता म्हूण सांगून तुमी आज निर्धार घेता आसतना तुमचो मोग क्रिस्ताच्या मोगा परी तो निस्वार्थी आसूंक जाय, तो सेवेचो आसूंक जाय. देखून तुमचें जीण एक मागण्याचें मंदीर जावंक जाय. हांव रिशू केल्या कुटुंबाक हांगासर जाणा आसा फाटल्या 11 वर्सांत हांव, कित्याक हांव हांगासर दियोकन जावन आसलो. 8वे क्लासींत आसलें चेडूं भयणी सांगता सदांय मिसाक हांगासर आसतालें. मीस मागणें कुटुंब ह्या देवासपणाचें कुटुंब ह्या कुटुंबाक जाणा आसा. एमसीन सांगलें एक गूण रिशलाचो गौरव दिवचें मानचें म्हूण सांगून हाका हें हांवूय जावन आसा साक्स डॅनियल. केन्नाय तें चुकता आसतना एकल्याक गौरवान लेखचें, मर्याद दिवची, इतलें शिकप जोडलां गळटा पूण ताचें तें व्हडपण म्हणलें हांवें येदोळ सर पळोवंक ना आसता. तुमकां हांव उल्हास पटयता एक बरेंसून तुमच्या कुटुंबाक येवनूच आसा रिशल. आनी रिशला कडेन विचारलें डॅनियल कसो म्हूण सांगून. म्हाका सडीत जावन हांव डॅनियलाक वळख ना म्हाका, पूण डॅनियला विशयान म्हाका रिशून सांगलां. परचे दिसा म्हणलें कसो डॅनियल म्हणल्याक सुमार लंब पट्टीत सांगली. हांवें सांगलें व्हडली पट्टी दिनाका, जस्ट से इन फ्यू वर्ड्स म्हणालें. बरो भुरगो समजता आनी सांगताच म्हणालें मागण्याचो म्हणून. कित्याक तो मागण्याचो म्हणटाय म्हणल्याक भयण आसा दिसता कॅनडा, त्या देखून मागणे मीस रजार हातूंत सगळाय की तो सुकना म्हणल्याक रिशून रजवात दिल्या. तुवें सांगचें म्हाका कितें म्हूण सांगून खंडीत जावन. ओके, तर तुमकां एक बरो जावय मेळ्ळा आसता. उडास धरा रिशू आनी डॅनियल. सगळो संवसार तुमी जाणा आसात, आधुनीक स्थिती तुमी जाणा आसात. साक्रामेंत आज तुमकां तुमी साक्रामेंतान लग्ना संस्कारांत तुमी एक जावंक तयार करतात आसा. देखून आज तुमी कोलोसे घरांक बरयलेलें पत्र अध्याय 3 वोळ 12 तावन 13 पर्यंत तें वाचूंक जाय. म्हाका दिसता दियोकनांनी ह्याच वाचपांतलीं उतर अध्याय 20 वोळ 20 आनी 1 काडली, पूण तुमी वाचूंक जाय 12 आनी 13. कोलोसे घरांक बरयलेलें पत्र अध्याय 3 ह्या वळीन सांगता तुमी कशीं आसूंक जाय, तुमचें काळजां कशीं आसूंक जाय. तुमी शिकल्यात, जाणवाय आसा, थोडे गूण आसात, थोडे बरे गूण नात, अशें आसत जाल्यार देवकनान सांगली उतरां एकामेकाक सुदारसून व्हरा. तुमी एकामेकाक स्विकार करा, सांगाता मेळा, बक्षिया म्हूण सांगून. ताच्या की पयलें तुमचें थंय आसूंक जाय सादें बोळें काळीज, मोवाळायेचें काळीज,
कणवळायन भरलेलें काळीज आनी सोंसणिकायन भरलेलें हें जिवीत जावंक जाय. आनी ह्यो संगती दवरून तुमी लग्न संस्कार स्विकार करता आसतना तयार करता आसतना आमी मागचें इतलेंच तो सर्वेस्पर देव तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं, तुमकां वाट दाखोवंक तुमची मोगली लग्नाची जिणी चमकोवच्याक, तुमचे सांगात आसूं, तुमची मेटां तुमची सांबाळूं, तुमकां जाणवाय दिवं आनी एकामेकाक तुमी तुमच्या लग्न संस्कारांत विश्वासी रावच्याक आपल्या कुरपेन बरोव म्हूण मागता आसतना मोगाचनो तुमच्या सोमेस्तांच्या नांवान रिशू आनी डॅनियलाक ह्या जोड्याक हांव बरें मागतां. तांणी तांचो कुटुंब संबंद तो आज रुता जाला, गोसाला केलें आनी सांगाता सुवारिसा केलें. हो कुटुंबांत एक नवो संबंद रुपीत जाला ह्या जोड्या द्वारी. हे जोडें लग्न संस्कार स्विकार करच्या संदर्भार तांकां देव आपल्या आशिर्वादांनी भरूं, तांचें जबाबदारेचें लग्न जिवीत जियोवच्याक हें पयलें मेट तांणी काडलां आसता. हें मेट तांकां आदाराचें जावं, सोमी तांचो मोग पवित्र करूं आनी तांकां तें जियोवच्याक आशिर्वाद दिवं दी म्हणून मागून तुमच्या सोमेस्तांच्या नांवान गोसाला केल्या आनी सुवारिसा केल्या कुटुंबांत उपजल्लेल्या नव्या संबंदा खातीर आनी ह्या नव्या जोड्या खातीर हांव बरें मागतां. तुमच्या सोमेस्तांच्या नांवान ह्या तरण्या जोड्याक उल्हास पाठयतां. देव बरें. भोव सोबीत आनी जाणट्या उतरांनी रिशल आनी डॅनियल ह्या सोबीत जोड्याक बरें मागलेल्या माणदेक बाप जेसन मोनीस जमलेल्या सक्कड सैऱ्यां तर्फेन कुटुंबादारा तर्फेन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आसतना आमचे मदें ह्या कुटुंबाचेर जोड्याचेर मोग दवरन माणदेक बाप ऑस्टीन फेर्नांडीस हांगासर आयिल्ले आसात. फादर तुमकांय ह्या कार्याक बरो येवकार आमी मागता. तांणी दळसू तांचें बेसांव ह्या जोड्याक दिल्लें आसा. तर म्हाका रिशल आनी डॅनियल हे जोडें आनी फकत एका हप्त्यांनी लग्ना बंदान एक जातलें. श्री आनी श्रीमती जावन आमा समोर ती आसतलीं. तर डॅनियल आनी रिशल तुमी कितें स्वप्नेल्यात, कितें तुमी आशेल्यात सक्कड देव तुमकां फावो करून दी अशें आसा आमचें मागणें. तर वळ्यानो अशेंच आशेवया, बरें मागया. आमच्या ग्लासान कांय तर उरलां. तर रिशल आनी डॅनियल ह्या सोबीत जोड्या सरशीं आमी उबारया. डॅनियल एंड रिशल, दिस इज फॉर यू, for health and happiness. Cheers. हांगासर माणदेक बाप ऑस्टीन फेर्नांडीस आसात. तांकां दुसऱ्या कार्याक वचोंक आसता जाल्ल्यान आतांच आमी जेवच्या कानाचेर आनी जेवणाचेर देवाचो आशिर्वाद मागतले. तर विनंती करता माणदेक बाप ऑस्टीन फेर्नांडीस तुमचे लागीं आमी खावच्या कानाचेर आनी सेवच्या जेवणाचेर तुमी देवाचो आशिर्वाद मागच्या. आमा समेस्तांनी उबे रावचें. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सर्गींच्या भोव मोगळा बापा, तुजें अनेक नांव जावन आसा मोग म्हणून, आनी तो मोग मनशा मदें तूं विविध सक्रामेंतां मुखांत वांटताय. तांचो लग्नाचो सक्रामेंत एक भोव अर्थभरीत आनी मोग वांटून घेवंक बारीस एक अवकाश आसलो तसलो एक सक्रामेंत जावन आसा. तसो सक्रामेंत स्विकार करूंक रिशल आनी डॅनियल आयती जाल्यांत आसता. ताचे लक्षिल्ले मेळ जावन आज लग्नाच्या खऱ्यार असो संभ्रम ती चलोवन आसात. आनी हाका आमी सर्वां साक्षी जावन आसा. आनी तूं आमचे मदें हजर आसाय म्हणलें आमी भवार्थाच्या दोळ्यांनी पळोवन फाती येता. ह्या पासून तुका आमी अर्गां दिता आसतना ह्या संभ्रमाचो एक वांटो जावन ह्या कुटुंबाच्या सांद्यांनी आमच्या वयल्या मोगान आनी अभिमानान आनी तांच्या भुरग्यांच्या ह्या बऱ्या फलाच्या वर्त्या संदर्भार आसा केल्लें जेवण तुवें आशिर्वादीत केल्ल्या पासून आनी तें आमकां तुवें दिल्ल्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. हाचे वरवीं कुडीक आमकां घटाय मेळटा आसता. तशें तुजें उतार आनी विविध सक्रामेंत आमी स्विकार करचे. प्रत्येक जावन एवकारिस्त आमच्या आत्म्याचें खाण जावन आसा. अशें कुडी आत्म्याचें खाण जेवण भरपूर मापान तूं आमकां दिवन तूं आमची जतन घेताय, पोसताय. आनी अशें तुज्या नांवाच्या महिमेक आमी वावरी जाय, जिये जाय म्हूण तूं आशेताय. आनी लग्नाचो सक्रामेंत ह्याच उद्देशान तुवें तो स्थापीत केल्लो जावन आसा. तर त्या लग्नाच्या सक्रामेंताचो शेवट तांणी हो सक्रामेंत जोडले उपरांत भरपूर मापान तांणी जोडूंक तांकां
फावो जायशें केल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता आसतना आमी सर्वांनी आमच्या आमच्या वैयक्तीक जिणेंत आमी स्विकार केल्या त्या बेसाच्या जिणेंत मोगान जियोन तुका आमी तुज्या नांवाक महिमा हाडूंक आनी मोग म्हळ्यार कितें म्हणून जियोन दाखयल्या जेजू क्रिस्ताक साक्षी जावंक आमकां तुवें फावो केल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. थँक्यू फादर. दया करून बसका आमची घेवची. रिशेल आनी डेनियल तुमी आतां एक एक गुलोब काणकोंक आसा जायत गे कितें करूंक आसा म्हणून मागीर हांव सांगता. एक कडेन उबे रावा. बरें. मगचो न्हू रिशेल आनी डेनियल हांच्या हातांत एक फुलांचो गुलोब आसा. थोडी सवालां आसतलीं डेनियल आनी रिशेल जायत गे त्या सवालाक कोण जाप पळय तुमी गुलोब वयर दाखयल्यार जालें तें जाल्यार कळटा डेनियलाक गी रिशेलाक गी म्हणून. जायत गे सिंपल क्वेश्चन्स आसात म्हजे लागीं. पळया डेनियल आनी रिशेल तुमी कितल्या तेंपातावन एकामेका वळखतात? 2 years 4 months ताणें म्हयनो उडास दवरल्यात पळया. वय 2 years 4 months तावन एकामेका वळखतात जायत गे. आनी इल्लें म्हाका आयका. आतां तुमच्या पैकी कोणें पयलें आय लव यू म्हणलें? डेनियलान. ताका 1 मार्क्स गेलो. ओके. तुमच्या दोगां जाणां पैकी कोणाक स्वीट्स मस्त लायक? रिशेलाक. आतां डेनियल कॅनडांत आसा. मागीर आमचे वकलबाई रिशेल गांवांत आसा. टायम डिफरन्स आसा न्ही गे. टायम डिफरन्स आसा. कोणें पयलें गुड मॉर्निंग मेसेज धाडची? ते कित्याक म्हळ्यार दोगांयचो गुलोब कित्याक वयर येता म्हळ्यार रिशेलान गुड मॉर्निंग धाडटाना तो गुड नायट धाडटा आनी डेनियल गुड मॉर्निंग धाडटाना रिशेल गुड नायट धाडटा. कित्याक म्हळ्यार 8 to 10 hours टायम डिफरन्स आसा न्ही गे. वय टायम डिफरन्स आसा. बरें. आतां तुमच्या दोगां जाणां पैकी इम्पॉर्टंट क्वेश्चन जायत गे. तुमच्या दोगां जाणां पैकी कोण मस्त कंजूस? कोणें सेव करचें चड? कोणें? कोणी नांत गे? कोणी नांत गे? ये इल्लें कश्टांचें जालें. जावं दी कितें जावन दी. बरें. दोगांय जाणां मस्त करसितात तर पुर्वा इकरा तारखेर मस्त गम्मत आसा म्हणून जालें न्ही गे. वय बरें तशेंच जावं दी. तर आनी एक क्वेश्चन. तुमच्या दोगां जाणां पैकी कोणाक चड दुक्रमास लायक? डेनियलाक. तर आमची वकलबाईची आवय आसा लुइजाबाई. पुर्वा जावय घरा येताना काल रांदूंका दुक्रमास रांदूंका. वय दुक्रमास रांदूंका. मुखेल क्वेश्चन अशें आसा पुर्वाच्या दिसा तुमी 11 तारखेर लग्न बांदून एक जातात. ताचे उपरांत तुमकां हनीमुनाक वचोंक आसा की ना? चिंतात आसा. आतां हनीमून स्पॉट कोणें पयलें चूज केल्लो? सत्य सांगा. आळे रिशेलान खंय? रिशेलान आल्लें पुरा सर्च करून लिंक आसले पुरा डेनियलाक धाडल्यात आनी डेनियलान एक्सेप्ट केलां. वय आनी ओके कितें जावन दी. बरें. आतां तुमच्या दोगां जाणां पैकी कोणाक चड आयस्क्रीम लायक? ना गे. कोणाक ना गे. आयस्क्रीम लायक ना. ओके. आतां तुमच्या दोगां जाणां पैकी हू इज द बेटर डान्सर? रिशेल. तर पुर्वांची कोरियोग्राफी ताणें तुका केल्ली आसा न्ही गे. पुरा फर्स्ट ऑल्सो ताणें शिकयला गे नाच तुका? वय. ओके. आतां तुमच्या दोगां जाणां पैकी हू इज द बेटर सिंगर? रिशेलच. बरें. आतां तुमच्या दोगां जाणां पैकी पयलें कोणाक वेगळी राग येवचो? रागत येवं ना गे. ऐकना. डिपेंड्स गे. वडना. आतां लास्ट क्वेश्चन. तुमच्या दोगां जाणां पैकी सड्ड कोणें मोग करचो? दोगांयनी. बरें. तर रिशेल आनी डेनियल तुमचो मोग असोच आसून दी जिणे आखेर पर्यंत अशें आमी जमनी सक्कड आशेतां आनी तुमच्या मुखल्या लग्न जिविताक बरें मागता. कितें तुमच्या हातांत फुलांचो गुलाब आसा एकामेका आदल बदल तुमी करचो. ताळयांचो आवाज मोगाचो. बरें. हांगासर न्हवऱ्याच्या कुटुंबाची एक रिक्वेस्ट आसा.
डेनियलाचे कजिन्स आसात खंय तांकां एक फोटो काडूंक आहा आमच्या वकलबाई नवऱ्या सांगता बरें हांगासर मुखार आयिल्ल्या सकड कजिन्सांक आमी देव बरें करूं म्हणटा येस थँक्यू सकड कजिन्सांनी तुमच्या जाग्यार फाटी वेचाक विनंती आसा सांगत आस ह्या वेळार रिशल म्हणटा म्हजी कजिन्स आसात म्हणून देखून वकलबाई रिशल्साचे कजिन्सां आसात देखून तुर्तान मुखार येवचें वेळ उतरून गेल्लो आसा वेग्गी मुखार येवच्याक विनंती ऑल दी कजिन्स ऑफ आवर ब्राईड प्लीज कम फॉरवर्ड कजिन्स एज वेल एज फ्रेंड्स Thank you. Don't tell you, Divya. I'm Mogachano. Don't tell you, Divya. Thank you. Thank you, all the friends and cousins of our bride. Thank you. तर Mogachano, subis discha wakal by kala mulai. काय म्हणून नाही वो स्टेज गोस ओके सो 20 दिसच्या वकल बायक बरेत बाबू डेनियल ताणें आडल्ल्या कापडार पळोवंक आशेता मोगाचनो आमी जाणाव वरेत बाबू डेनियल कॅनडांत वस्ती करता आणि ताचे सांगता ताच्या मोगाचे बाय लविनाय वस्ती करता आणि लविना बायक फाटल्या 3 म्हयन्यांत मस्त किरिकिरी करनासलो खंय बाय या शॉपिंगाक या म्हणून तिने विचारलें खंय का आल्याक रे हांव का आल्याक रे म्हणून तर म्हणालो खंय पुरवांच्या दिसा म्हज्या कारारा दिसा रिशलान सुबीत दिसोंक आसा म्हणून देखून बायाचे मांडो खावन ताका शॉपिंगाक आपोवन व्हरून कितें सक्कड जाय पळय ताणें कॅनडांत जावन हांगासर आडल्लें आसा खंय आनी कितें हांगासर कॅनडांत जावन आडल्लें आसा लविना बायच्या हातांत आसा न्ही गे वय लविना बाय कितें तुवें आनी न्हवऱ्यान सांगाता मेळोन शॉपिंग केल्लें आसा वय जडायचें तें गे मस्त जड आसा कितें तुवें आडल्लें आसा आनी कितें डेनियलान तुज्या हातांत दिल्लें आसा परत डेनियलाच्या हातांत तुवें दिवचें आनी डेनियल कशें तुवें मोगान हाडलां तस मोगान वकलबाई रिशल हाका दिवचें आनी रिशल कसलीच दाक्षें नासतना तें तुवें स्विकार करचें तर विनंती करता वकलबाईची मोगाची बहीण आसा दया करून तुमी हांगासर मुखार येवच्या मोगाचनो आमी पळयलें वरेद बाब डेनियलान जडायेच्यो जायत्यो वस्तू बाय रिशलाक दिल्ल्यो आसात हाचे सांगता फुलां आनी कपाडी दिल्लें आसा त्या कपडांत वकलबाई रिशलाची सबाय आमी सोडोवंक आसा देखून वकलबाई रिशलाक नवें कपाड न्हेसोवच्याक तिची सबाय आनीकी सोडोवच्याक हांगासर मुखार पळयता वरेद बाब डेनियल हाचे मोगाचे बाय आसा लविना देखून मुखार येवचें वकलबाई रिशल हिचो उजवो हात धरचें फुलां भांगरांनी तिका सोबोवचें आनी फकत 13 मिनटांनी पाटी हाडन पावोवचें जमलेल्या मासमेस्तांक मान करच्याक हांगासर कुटुंबाच्यानी पिवनाची वेवस्था केल्ली आसा कार्याचे कारभारी ते आसात सुवारीस केटर्स घेवन येतात विस्की बियर आनी कोणाक विस्की बियर नाका तुमचे खातीर सॉफ्ट ड्रिंक्स Introducing the caterers of today's celebration, it's Suarez Catering. I conquered, or should I say I saw I conquered, I came. This little chico on fire, he ain't no lie. Well, y'all slipping, he's running again. All the kings and the queens on the throne, we would pop champagne and raise a toast to all of the queens who are fighting alone. Baby, you're not dancing on your own. All the kings and the queens on the throne, we would pop champagne and raise a toast to all of the queens who are fighting.
111 अशें आमी बरोवन गेल्यार ಒಟ್ಟುಕು ನಂಬರ್ 1 ಕಿತ್ಲೆ ಪೋಟಿ ರಿಪೀಟ್ जाता. ನಾವು ನಂಬರ್ 1 ರಿಂದ 111 ವರೆಗೆ ಬರೆದು ಹೋದ್ರೆ ನಂಬರ್ 1 ಒಟ್ಟಿಗೆ ಎಷ್ಟು ಸಲ ರಿಪೀಟ್ ಆಗ್ತದೆ? How many times number 1 will repeat if we write from 1 to 111? Simple question. कौन पहले आंसर देता तंगा तंगा प्राइज मिलता. कितने पड़ी मैडम? मेकोली गुत्तु ना लेकरा गूगल आर मिलना जायदगी हाँ इले उलेया 22 okay 22 times 36 is the two अबे मुले 1 to 111 okay दूसरे 22 या क्वेश्चन 23 yes sir हाँ 20 times okay एदुलुसु how many times 15 times एदुलुसु मकांग सर जाप मिळल्या आम्ही सांगले कोण पहिले जाप दिता तांका प्राइज मिळता म्हणून आणि the right answer is 36 times तुमचे नाव किती तुम्ही टीचर गी लेक्का टीचर गी काय कामाची मुझे सवाल का गोत्तात तू असा म्हणाल्यार हांव हे सारतो नातलो हुशार ती नाव किती तुमचे ग्रेसी डिसोजा म्हज्याच फिरगजेची तिका गोत्ता म्हणजे सवाल हांगांचे म्हणून ती पहिल्यान रेडी जाल्या मुखार येवन बसून दोन थाळयो मोगाच्यो तिका आमी दिव्या हातान कांय ना तर आमचे मध्ये विश्व आसा आणि पंगड आसा देख मुखार येवचे सोबीत नास तुमी आमकां दाखोवचो. झुमका गिरा दे जो मिला ले अगर वो नजर से नजर मिटा दे नच के दिखा दे सबकी धड़कन भी कदम से कदम मिला दे तेरा सी चाल की जाल बिछा के दिल को यूं बेहाल बना दे सारे दीवाने माने देखी कोई ऐसी को देख लख लख परदेसी girl ain't nobody like my देसी girl देख लख लख परदेसी girl सब तो सोई साड़ी देसी girl who's the hottest girl in the world देसी girl झुमका लगाई के she rock your world देसी girl Where's he from? Who's that guy? He's something really special, I don't know why. He's really got me going, he makes me feel alright. Baby, he could get lucky tonight. I like the way he's looking, the way he's moving now. I like the way they call it Kukuri Kamalda. I like the way he's walking, the way he's talking now. I like the way they call it Kukuri Kamalda. करिया क्यों सपनों बुखार में वजह है क्यों एक अनार सो बीमार में वजह दो दिन दी चांदनी उधार मुंडे तू ते रहना है इत्थे दिन चार मुंडे तू कर ले जिन्नी बिनती होनी ना तेरी गिनती टब्बर है जी तुझे ठेकेदार दा मुंडा कुकड़ी कमाल दा मुंडा कुकड़ी कमाल दा कुड़ियां ते हो जाए इफेक्ट होती जाना कुकड़ी कमाल दा Brother on the dance floor, brother likes to party, brother likes to move that lacy brother body. Brother on the dance floor, brother likes to party, brother likes to move that lacy brother body. Pankat pe aati saiya, marode bhaiya, and everybody blames it
लेते हैं नाम के तेरे, जीते हैं तेरे लिए और मरते हैं नाम पे। जाना समझो ना दिल कहता है तेरी गलियों में ही रहता है। जाना समझो ना दिल कहता है तेरी बाहों में जीना है मरना है इश्क में तेरे। ओ मेरे साजना बेडोला मेरे आँखों में देखो मेरी दिल की कहो। ओ मेरे साजना बेडोला मेरे बाहों में भर लो कहीं न जाने दो। என் பக்கம் போனவள தேட மெல்ல மூச்சு தள்ள என் தலைக்கும் ஏறவில்லை பேர கேட்க தோணவில்லை எனக்கோ தீர என்ன தூங்க நெஞ்சோம் தூக்கத்துல உசிரிப்பும் மாறவில்லை நாள பார்த்து மேளம் துள்ள என் பக்கம் போனவன தேட மெல்ல மூச்சு தள்ள என் தலைக்கும் ஏறவில்லை பேர கேட்க தோணவில்லை மனமே போட்ட திட்டமா அதுவும் தாழும் போற என் பால நீ பேச லைட்டா ஆசை கூட வாசம் வீசும் காத்த தேட வாழும் கூடிட மேகம் தூவிட நீ பேச லைட்டா ஆசை கூட வாசம் வீசும் தேட ஓரம் சாஞ்சிட தேகம் சேர்ந்திட सोनिए പണ്ട് മഹാധ്യായം തുടക്കമായെന്ന് ഇറുതി കേട്ടും മുഴങ്ങിടും പാട്ട് കൊടും സന്തോഷ പിറന്ന നാൾ വാഴ്ത്ത് സ്നേഹം വന്നാൽ മധുരത്തേന് തീയായി പൂവും വന്ദിച്ചാറ് കോപം കൊണ്ടാൽ നഖമേ നൊന്താൽ വേറാരും വേണ്ടിയിട്ടില്ലെന്നാറ് ആകാർ മാതം ആർക്കും മാതം ആർക്കു പൊന്തട്ടെ ആഘോഷ പ്രകമ്പനം ആകാർ മാതം ആർക്കും മാതം ആർക്കു പൊന്തട്ടെ ആഘോഷ പ്രകമ്പനം सारखें चिडून नाव ताचे बेला दिसता रूपान सुंदर बाबा समकाजी येता सोलताना ते माडी कशे हालतानी दलता आजकाल आमचो गुपीत बाबा मोग चलवता यो रे तू यो रे मोगा बरोबर तू गोबार म्हज्या अशें म्हणून सदांच चपयता मोगले म्हजे तेंकून बसून कोंगरे म्हजे केसरे बसून म्हज्या कर्णां बाकऱ्यो लाटयता यो रे तू यो रे मोगा बरोबर तू गोपाल म्हज्या अशें म्हणून सदांच चपयता मोगलेक म्हजे तेंकून बसून कोंगरे म्हजे केसरे बसून म्हज्या कर्णां बाकऱ्यो लाटयता. अपूर्व सुना संघस्थर दाखयल्ल्या विश्मा आणि ताच्या संगात्यांक आतां कांय नंतर 2 टाळयो आमी दिव्या मोगच्चनो. थँक्यू. आयच्या समारंभाचो मुखलो खेळ असो आसा आमचे लागीं मोबायल आसा गे ना इल्ले उलया आसा न्ही सगळ्या लागीं मोबायल आसा. मोबायलार एक ॲप आसाच. खंयचें ॲप तें? सगळ्यांच्या मोबायलार एक ॲप आसा. खंयचें ॲप तें? वॉट्सॲप न्ही वय. वॉट्सॲप ॲपाचेर आमचे म्हणले ग्रुप्स आसात. तुमच्या वॉट्सॲपाचेर तुमचे ग्रुप्स आसात की ना? आसात की आसात वय ग्रुप्स आसात. आतां सिंपल खेळ दोज हू हॅव ओल्डेस्ट ग्रुप कोणाच्या वॉट्सॲपार पोरनो ग्रुप आसा पळय तांकां प्रायज मेळटा. खंयचे एक रँडमली तुमचे ग्रुप नेम घाला. ग्रुप नेमा वयर क्लिक करा. थंयसर क्रिएटेड ऑन डेट आसा ती डेट पोरनी डेट कोणाची आसा तुमकां प्रायज मेळटा. खंयच्या वॉट्सॲप आयिल्लें इल्लें उलया. खंयच्या केन्ना आयिल्लें ती तोंड पळयता म्हजें.
2011 इसवेन 2011 व्हॉट्सअप आयिल्लें आनी व्हॉट्सअप ग्रुप केदला स्टार्ट जाल्ले केदला 2012 व्हॉट्सअप ग्रुप स्टार्ट जाल्ले ताच्या उपरांत कोणाचे ग्रुप मस्त पोरणे आसात तांकां प्राइज मेळटा कितले ग्रुपात इसो एक ग्रुप आसा आमचे कुटुंब ह्या 2014 आसा 2013 असो ग्रुप आसा विच 2013 डिसेंबर 2013 ताचे वरने परने ग्रुप कंडिशन आसतीत पळय इल्ले सर्च करा दुसरे आनी आले नांवा वयर क्लिक केल्यार जालें हांगा डेट आयली पळय खंयची डेट आसा 2015 आसा थंयसर 2013 सप्टेंबर 13 म्याकोले तुजी खंयची डेट 26 देवा गरगना ते दोगांक प्राइज दिताले 13 सप्टेंबर 2013 सप्टेंबर 2013 हाचे वरनी पोरणे तारीख तो म्हयस आता खंय सर्च करचे हाचे वर क्लिक कर डेट आयिल्ली गी पिंटो मनेस्त स्टीवन पिंटो आका ह्या खेळाचे बहुमान फावो जाता आतां कांय नंतर 2 थाळयो ताका आमी दिव्या मोगच्चनो बरें समारंभाचो तिसरो खेळ तुमकां समेस्तांक परत अवकाश करून दिवचे खातीर ह्या सालांत कोणा लागीं लॉंगेस्ट बिल आसा पळय तांकां प्राइज मेळटा तुमकां सोदूंक 2 मिनट अवकाश आसा येतकी आनी 2 मिनट आसात 2 मिनट आसात मॅडम तूं हांगा बसयेत हांगा बस दट्टू मेस्को म्हज्या बिल्लान आयला काले फ्री गी झिरो गी दट्टो करंट बिल गी ते झिरो गी झिरो ना गी तितलें करंट यूज करताय गी तूं ओके पळय कोणाचें बिल लांब आसा हांगा आसा सेम ना हें लांब आसा न्ही गे वय बिल्ला उडय नाकात आनी फंक्शन मस्तो प्रायजां मेळटीत तुमचें नांव कितें मनेस्त जेरी पायस आका ह्या खेळाचें भोवमान फावो जालां 2 थाळयो ताका आमी दिव्या मोगच्चनो ती आसता डिसोजा सिस्टर गोंजाल्वेस सुवारिस पिरेरा मिरांदा मोंतेरो टोरस आयज दटो टोरस ब्रॅक्स कुबेल्लो डिकुन्ना सांतुमायोर वेगस मोरस मार्टिस नोरोन्ना पिंटो रेगो नजरेत लोबो ताउरो मोनिस मेंडोन्सा तो कोण मेंडोन्सा कोण काले माई अल्बुकर्क मातेव फेर्नांडीस आनीकी सारकी जाप येवंक ना क्रास्ता कार्डोजा रेबिम्बस मास्कर्नस मार्ता आनी मग नावें बरयल्लें आसा मार्ता ज्योती समान हेंगे हांवें कांय बरयल्लें मार्ता ह्या खेळाचे भोवमान मनेस्तीन ज्योती हिका फावो जाता आतकाली आसा तर 2 थाळयो तिका आमी दिव्या मोगच्चनो थँक्यू वखलबाई आमची नवें कपाड न्हेसोवन फुलां भांगरांनी तिची सोबाय सोडोवन आतां हांगासर तिका आपण हाडच्याक डेनियल थंयसर पावलो आसा तर मोगच्चनो आमचे मुखार परत फुडें येतात सोबीत जोडें डेनियल आनी रिशल तुमच्या तळ्यांच्या आवाजा सोवें आनी मुजी गोतू कितले सोबीत गोतू तुका सिनियालता अकली तू फुलाची सोबाय गुलाबाची तुका पिंजायता डेनियल कशें दिसता वखलबाई रिशल ताका पळोवन सांग म्हाका पळोवन सांगता तो कशें दिसता सुपर दिसता
ಸೂಪರ್ ದಿಸ್ತಾಗ ನಂಗೆ ಖಂಡಿತ ವಕಲ್ ಬೈ ರಿಷಲ್ ಸೂಪರ್ ಮಾತ್ರ ಬ್ಯೂಟಿಫುಲ್ ಸುಬೀತ್ ದಿಸ್ತಾ ನಂಗೆ ವೈ ವಕಲ್ ಬೈ ರಿಷಲ್ सुबीत दिसोंक कारण जाल्ल्या दोनी कुटुंबाच्या स्त्रियांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाका न्हू सूपर दिसच्या वकल बाईक आनीकी सुबीत दिसच्याक कॅनडा तावन आडल्लें आसा खंय कितें आडल्लें आसा लविनाबाईच्या हातांत आसा लविनाबाई परत डॅनियलाच्या हातांत दिवचें आनी डॅनियल कितें घालूंक आसा तें मोगान घालचें. मोगाचुनो वकल बाय सुबीत दिसता वकल बायक नवऱ्यान गळ्याक बरें एक जडायेचे नेकलेस घाल्लें आसा. डॅनियल आनी रिशल कांय तरी दिवंक आसा गा तो रेडी जाला तर कितें दिवंक आसा तो वॉन्ट मात्र नाही जी बी समाकरण आसा. ओके डॅनियल आनी रिशल मोगान फुडें सरचें कितें दिवंक आसा तें मोगान तुमी दिवचें. तुमी इल्लो वेळ तांकां पळयनाकात. रिशल ताका टेन्शन कालें म्हळ्यार लिपस्टीक पाड जाता म्हणून वटना बरें तर म्हाका दोन तळयो सुबीत जोड्याक आमी दिव्या. रिशल आनी डॅनियल हे जोडे आज लग्न करारा मरिफात सांगाता आयलां. हांच्या बराबर आज दोन कुटुंबाची लागीं आयल्यान आनी आतां आमा समोर मालगड्यांचो मान करूंक ती आशेतात. तर हांव मुखार पळयता मानेस्त रोनाल्ड सुवारीस आनी मानेस्तीन लुइजा सुवारीस पानपडूदा काण घेवचें हांगासर मुखार येवचें. मानेस्त डेनिस गोन्जाल्वीस आनी मानेस्तीन लेतिशा गोन्जाल्वीस तुमी पानपडूदा काण घेवचें आनी हांगासर मुखार येवचें. मोगाचें न्हू हांवें सांगलें आज दोन कुटुंबाची लागीं आयल्यान आनी थोड्याच दिसांनी ये आनी एनी जावन ती वळखतात आनी आज आमा समोर मालगड्यांचो मान करूंक ती आशेतात. आमची लुइजा बाय आनी लेत्ती बाय बऱ्यांतलें बरें कापाड ती न्हेसल्यांत नंगे बऱ्यांतलें बरें कापाड ती न्हेसल्यांत पानपड काण घेवन ती उबी आसात. तर दोगांय जाणां फुडें सरा कितें पानपड आसा आदल बदल करा पोटलुन्न धरा दमुन्न कीस दिया. कितें जाय मनेस्त रोनाल्ड सुवारीस आनी मनेस्त डेनिस गोन्जाल्वीस इल्लो मोगू इल्लो रागी लढाय कितें जाय एका कुटुंब आनी म्हाका आयच्या संभ्रमांत इल्ले साडीत मनोरंजन दिवच्याक हांगासर 4 खेळ हांवें खेळयिल्ले. आतां हांगासर आमी इनाम वांटतल्या कोणाक प्रायजां गेल्यान तांणी मुखार येवचें. 2 न्हवऱ्या गेल्या कुटुंबाच्यांक 2 व्हंकले गेल्या कुटुंबाच्यांक प्रायजां गेल्यात. 3 जाणांनी मुखार येवचें आनी ह्या जोड्या तावन तुमी भोवमान स्विकार करचें. बरें तर म्हाका वेळ उतरून गेल्लो आसा. संभ्रमा जवान आमचे खातीर रखते आसा. जेवणाक उदक दिवच्या घरचो येजमानी मनेस्त रोनाल्ड सुवारीस आनी घरची येजमान मनेस्तीन लुइजा सुवारीस इगडी हांगासर उदकाचो चंबू काण घेवन तुमी मुखार येवच्याक विनंती. आज हांगासर विशेशता कितें म्हळ्यार आज कोणें जेवण मांडून दवरलां पळय आमच्या रोनाल्डामाच्या कुजनासत तयार जाल्लें जेवण. कित्याक तांच्याच घरचें जेवण तांच्याच मोगाच्या भावाचें कॅटरिंग संस्था आसा सुवारीस केटर्स तांणी मांडून दवरलें जेवण आमचे खातीर रखते आसा. आनी जेवण स्विकार करच्या पयलें आमा समेस्तांक घरचो येजमानी आनी येजमान जेवणाक उदक आतां दितेलीं. हांगासर जमल्या सर मोगाच्या सैऱ्यांक जेवणाक उदक समेस्तांक देव बरें करूं. तर विनंती करता वाड्याची गुरकार नसा मनेस्तीन वजिनिया पिंटो दे करून तुमी मुखार येवचें व मान कुटुंबा तर्फेन तुमी स्विकार करचो आनी नव्या सैऱ्यांच्या हातीन तुमी पावोवचो.
woke up from a dream where you and I had to say goodbye. And I don't know what it all means, but since I survived I realized wherever you go, that's where I'll follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you. It's kind of funny how life can change, can flip 180 in a matter of days. Sometimes love works in mysterious ways. One day you wake up, gone without a trace. I refuse to give up, I refuse to give in. Now you're my everything. I don't wanna give up, I don't wanna give in. So everybody sing. One love for the mother's pride, one love for the times we cried, one love, gotta stay alive, I will survive. One love for the city streets, one love for the hip hop beats, one love, oh I do believe one love is all we need.
Why wake till 6 a.m. Time to work. Let me make you come again. Do it, yeah. Keep it hush, don't tell no one. Undercover, Mr. Lover, yeah. Got enough to turn you on. Baby, just keep it a little secret. What they don't know won't do them no harm. We can do mouth to mouth when I'm speaking. We can see eye to eye in the dark. Oh, don't you need somebody? Baby, I wanna know to keep you up all night. Baby, I'm at your door. Don't you need somebody? When I knock your love and let me in. Oh, don't you need somebody? Baby, I wanna know to keep you up all night. Baby, I'm at your door. Don't you need somebody? When I knock your love and let me in. Na na na, ooh na na na. Talk to the Soraya. Waited long to get your call. And don't you need somebody around there? You're alone, you want me now. I'm say all night straight through the night. I'ma run the red lights. I'm a couple of you up all night. Then take it slow with you all night. Talk to me, Baby, just keep it a little secret. What they don't know won't do them no harm. We can do mouth to mouth when no speaking. We can see eye to eye in the dark. Oh, don't you need somebody? Baby, I wanna know to keep you up all night. Baby, I'm at your door. Don't you need somebody? When I knock, open up your love and let me in. Oh, don't you need somebody? Baby, I wanna know to keep you up all night. Baby, I'm at your door. Don't you need somebody? When I knock, open up your love and let me in. Let me sell love, I love you straight through the night. Tell me you have the grip, you so make me squeeze you tight. Cause I promise if you let me go, I'ma do you right. If you let me in, I won't let you out my sight. You're sweeter than a honeycomb. Girl, I wanna be the man to take you home. I will listen, tell me anything you like. Hope you keep your body running till the daylight. Don't you need somebody? Baby, I wanna know to keep you up all night. Baby, I'm at your door. Don't you need somebody? When I knock, open up your love and let me in. Oh, don't you need somebody? Baby, I wanna know to keep you up all night. Baby, I'm at your door. Don't you need somebody? When I knock, open up your love and let me in. Yeah. माझ्या वाटार तुझे नाव गो केवता तूंय मोजो मोक कोत्ताय कित्याक लॉजेताय तूं सांगोक लॉजेताय 24 वरां म्हज्या मोतीन आसताय तिरशे नदरेन म्हाका पळयताय दोरी आसतना तूं सांगोक लॉजेताय म्हजो संवसार हो गुलाल रातचो सूर्य उदेला तुका मजाच करूंक पळय मजाच करूंक हें काळीज आशेलां काळजांदार हें उगडलां तुज्या जबाबाक रावलां तुका मजाच करूंक पळय मजाच करूंक हें काळीज आशेलां
तुझी काणी ओजी सांगता तुका उलोवया दोळ्यांनी कांयच भियेनासतना मोडबातल्या कारोकां जावची सुर्याची किरणां एकामेकाक समजून रावची एकवटान तूं म्हाका सोडून दी सगळी चेतना जिविताची पावलां मारूया आमी नाचतना वेगळे आसतना मोने सापडना दोळ्यांत तुज्या दिसता हातुरा एकवट आसतना बुन्यादी आचिना मोगोरतलो आमचो सासना भेटेली नोकेत्रां दोऱ्यान जायते मोड उच्चांबूळ काळीजे तुज्या मोगान बोल तूं सांग म्हजी सावळी हांव जाता तुजें मोल बायणे खोशेचे दोल्या जिवीत पोल तूं म्हाका सोडून दी सगळी चेतना जिविताची पावलां मारूया आमी नाचतना वेगळे आसतना मोने सापडना दोळ्यांत तुज्या दिसता हातुरा एकवट आसतना बुन्यादी आचिना मोगोरतलो आमचो सासना वेगळे आसतना मोने सापडना दोळ्यांत तुज्या दिसता हातुरा एकवट आसतना बुन्यादी आचिना मोगोरतलो आमचो सासना मुंडात मोग मोडोन कुड्डो मोगाक दोळेना कांयच तो पळेना मोग जाता दोन काळजाचो कित्याक समजोना मोग तूं आमचो दोशी करूंक सोदल्यार तें जावूंक दिवचो ना तुज्या चिडवाचो हात हांव केदींच सोडचो ना मोग आमचो वर्साचो तुज्यान तोडूंक जावचो ना हांव तुजो जावूय जाल्यार मोगोर रावचो ना मोग कुड्डो जालो दोन काळजाचो दीस मोग करता हांव तुज्या चिडवाचो ही बाडी नाकाय रे कुडाक दोगांयचो मोग केल्यार पातो कांय सोबाब दिया प्रश्नाचो मोग कुड्डो वय संवसारान मोग कुड्डो कांयच तो पळेना कोण बरो कोण काळो गरीब क्रेस्तांक मोग सगल्यांक एकसारको कित्याक मानून घेना हो मोग रे आमचो खुशाल दवरतलो वा उरतलो कांयच ना उणें ताका करतलो फकत जाय आमकां
आशीर्वाद रे तुझो ना पळोवन व्हरतलो फुडो करतलो मोगा पासो खाव सुस्तलो मोगाचो वालोर तुका दाखयतलो दोशी करून सोदल्यार ते जावूं दिवचो ना तुज्या चिडवाचो हात हांव केदीन सोडचो ना मोग आमचो वर्साचो तुज्या तोडूंक जावचो ना हांव तुजो जावय जाल्यार बोगोन रावचो ना मोग उरतो जालो दोन काळजाचो निजमोग करता हांव तुज्या चिडवाचो इबाडी ना काय रे फुडार दोगांयचो मोग केल्यार पातो काय जबाब दिया प्रश्नाचो मोग कुटो होय संवसारान मोग कुटो कांयच तो पळयना कोण गोरो कोण काळो गरीब क्रिस्तांव मोग सगल्यांक एकसारको कित्याक मानून घेना हो मोग रे आमचो मुंडात मोग मुडोन कुटो मोगाक दोळे ना कांयच तो पळयना मोग जाता दोन काळजाचो कित्याक समजोना मोग तूं आमचो
ಸಹವಾಸ ಮಾಡಬಾರದು. ಮಾಡಿದರೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ, ಮಾತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ, ಬೀಡಿ ಸಿಗರೇಟ್ ಮಾತ್ರ ಸೇದಬಾರದು. ಆಕ್ಟ್ರೆಸ್ ಕಡೆ ಹೋಗುವಾಗ, ಆಕ್ಟ್ರೆಸ್ ಕಡೆ ಬರುವಾಗ, ಹುಡುಗಿರ ಕಡೆ ಮಾತ್ರ ನೋಡಬಾರದು. ನೋಡಿದರೆ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳಿ, ಮಾತೊಂದ ಹೇಳ್ತೇನೆ, ಕೇಳಿದಲ್ಲಿ ಸ್ಟಾಕಿಂಗ್ ಮಾತ್ರ ಮಾಡಬಾರದು. Put your right hand in, you put your right hand out. Right hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left hand in, you put your left hand out. Left hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right leg in, you put your right leg out. Right leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about.